कोविड सभेची संस्थांनी एकचारात वागून आणि लहान ख्रिस्ती समुदायाच्या वांगड्यांनी आपल्या समोर जेजू सोयरे करून भावाचा दीत करून निवेल गरजेचे. तशेंच आयज कोविड सभा भाग्यवान मतदाराची माया हे भाग्यवतीची परब पावता. ही एकचाराचो आनी भावाजाचो नमुनो जावन आसा. देखून आयज आमचो विशय पिरगोज एकचाराचो आनी भावाजाचो समुदाय करून जेजू सोवे बेगून रावले. आमी सगळीं पिरगोजकारां आनी क्रिस्ती समुदायाचो दर एक वांगडी देवाच्या उतराच्या बोलार जेजू सोवे देखून भावाचा दीप जावन आनी असो आमचो पिरगोजेचो हो व्हडलो समुदाय हुकूम गुन्यांत बांदून येवन ह्या मिसा बलिदानांत देवाची कृपा आमकां सगळ्यांक आनी अदीक करून आयच्या नव्यानाची बांदावळ करतल्या वरताल वाडो ह्या समुदायाच्या वांगड्यांक मागूया. आनी आमची दरेकाची खासगी मागणी ह्या मिसांत बाबा भक्ती करून हे पवित्र कोट फावादे बरे समरून आमची पातकां ओळखून घेवया. सर्वदेवाचे देवा आनी तुमकां मागणी म्हजो मनाचें जग आनी तणावांतल्यान वायट करून आनी बरें आसूं हांवें जायतीं पातकां केलीं. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. देवाच्या खातीर सदांच संपाद करी सगळ्या गुन्यांगारी म्हाका आनी तुमकां मागणी. म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती सर्वदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. मोहिमा देवातून सर्गी आनी शांती बऱ्या मनाच्या मनशान संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वदेदार देवा बाबा आमी तुका मागणटा. आमी तुजी स्तुती करता. आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका मोहिमा दिता. तुज्या दर वैभवान आसत आमी तुका दिवसता. सुमिया तेंगल्या झुजून पुता जेजू क्रिस्ता सुमिया देवा देवाचे शिरे बापाच्या पुता तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमचे मागणे आयकून घे. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची काकूट कर. कित्याक पवित्र आत्म्या सगळे देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो सुमी एकलोच तो मोहवतो. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा देवा तुज्या एकराच जुळीत पुता पास्काच्या संतासाची बोरी खबर करपाचें काम सोंपले आदी बागदालाचे मारयेचे आदीन केलें. तिचे विरवणेन आनी देखील पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताक वरगटून आनी तुजे मोहिमेन तो राजवटी चलयता तें पळोवन आमकां फावो कर म्हूण मागता. तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जी एकानी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. भागिवून पावलून कोरीतकारां बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताचो मोग आमकां ताट दिना. कित्याक एकलो सगळ्या खातीर मेला जाल्यार सगळीं मेली म्हूण आमकां खात्री आसा. जियेतात
मुसाफक जावनी देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळयत आसा सगळीं म्हणुया देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळयत आसा सुकी भूंय उदकाक रावता तेच करी मोसो आत्मो तानेला तुका देवा मोची कोट तुका ओतरेता पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा मोज्या दी म्हाका तुजें दर्शन कालीज मोचें आशेता जबाब देवा मोज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा तुज पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवन बघूं तुजो मोग जिवा परस हांव लेखता मोज्या देवा मोचें ओंठ तुजी तोखणाय करतले निरंतरी दिसान दीस तुक दिन वाचता हात जोडटा तुज्या नांवान जबाब देवा मोज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा पोटभर जेवलोलो परी म्हजो आत्मो दादोशी मोचें ओंठ मुरगडटले तुजें किर्तन गायतले आड पडलो जाल्यार बाजेर तुज उगडास करीत आसा सगळी रात मोचें कालीस तुजेरूच दोल्लां दिसता जबाब देवा मोज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा तूं सालोय सर्वेस्वरा म्हजो एकलोच आस्कारी तुज्या पाक्याची सावळेन खुशालकायेन मुरगडटा हो पळय म्हजो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता उजवो हात तुजो उबार तूच म्हाका दोयेन सांबाळ जबाब देवा मोज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा उद्गाराक सगळीं उबी रावया Sobresfor tuce soveasu, Zoama प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान सातवड्याच्या पहिल्या दिसा मागदालाची मारियामू सकाळी अजून काढून असताना जेजूच्या फोंडाशी आयली तिणे समाधी वेली फातर काडलेली देखली मारिया समाधी लागीं रडत रावली आनी रक्त दाबडो घालून समाधीन पडले जाल्यार दोनी आंगावले न्हेसलेले दोग देवदूत तिणें देखले जंय जेजूची कूड दवरलेली थंय ते बसून आसले एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांया वाटेन आनी तिका म्हणलें बाय तूं कित्याक रडटाय तिणें तांकां म्हणलें कित्याक म्हज्या सुन्याक काडून गेलो आनी ताका पयर घाला तो हांव आपलो अशें म्हणून तिणें पाट ओडली आनी जेजू खंय आसलो तो देखलो पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका वळखूंक ना जेजू तिका म्हणलें बाय तूं कित्याक रडटाय कोणाक सोदताय तूं तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हणलें सायबा तुवें ताका काडून घालाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतलें जेजू तिका म्हणलें मारिये तिणें ओडोन ताका म्हणलें रापुनी म्हणजे गुरुजी जेजू तिका म्हणलें म्हाका धरून रावूं नाका हांव आजून बापासोची सोडूंक ना पूण म्हज्या भावाशी वच
आनी ताणें अशें सांग म्हज्या बाबा आनी तुमच्या बाबाशी म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चोडून घेता. मारिया मागदलेन गेली आनी आपणें सुमयाक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांत पळयलें. सुमयाचें शुभ वर्तमान. दिशा भावभयणो आमचो आपलो पाप साहेब जोआं पावलो दुसरो जालो 7 जाणां आपल्याच्या एका डॉक्युमेंटान जाचें नांव फामिल्यारिस कॉन्सॉर्टियो तो अशें म्हणटा जेन्ना एक दादलो आनी बायल लग्न संस्कारांत एक जातात 2 मुख्य वस्तू घडटा. जेन्ना ती कपलाक विचारता 2 मुख्य वस्तू घडटा. पयले सुवातेर एक नवो घराबो सुरू करतात आनी दुसरे सुवातेर एक नवी घरची पवित्र सभा सुरू करतात. They begin a new family and they begin a new domestic church. एक नवी गोरची पवित्र सभा आनी तो म्हणटा ही गोरची पवित्र सभा जी कुटुंबांत आसा ती भावार्थाची आनी एकचाराची सभा. त्या खातीर दिशा भावना जेन्ना आयचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरला फिरगोस एकचाराचो आनी भावार्थाचो समुदाय करून जेजू सगळें रिगून रावया. जाल्यार हो एकचार हो भावार्थ पयले सुवातेर कुटुंबांत जल्मलो. आमचो सगळ्यांचो भावार्थ कुटुंबांत जल्माक आयला वय. आमच्या आवय बापायन आमकां इगोर्जेन धाडल्यात भुरगींच आसतना बाप्तिस्म दिला आनी उपरांत आमकां ह्या बाप्तिस्मा उपरांत दोतोर शिकयल्या भावार्थ शिकयला जेजूची ओळख दिल्या पवित्र सभेची ओळख दिल्या. आनी खातीर आयज पासून आमी हांगासर दिसा घेता म्हळ्यार आमी अणभता ही सगळीं स्वता दिशा भाविनो पूर्णतायेन आनीकूय खोलायेन ही स्वता मेळून घेवची गरज आसा आनी शिकवण चालूच आसा. आमी म्हणटलें आमी नो वॉट इज द चर्च पवित्र सभा म्हळ्यार कितें आमी जाणा. आमी म्हणटलें वय पवित्र सभा एक एकचाराचो आनी भावार्थाचो समुदाय हेवूय बी आमी जाणा. रियलिटी वेगळी आसता. जाल्यार आमच्या फिरगोचेंत भितर सरुया. जे भाशेन आमच्या कुटुंबांत तरी भावार्थ आसा एकचार आसा जाल्यार आमी फिरगोचेंत एकचार घालून वावर करया. एक कोडी फिरगोचेंत आमी जियोवचें ना. जाल्यार तुज्या भावनेन आमी पळयता हांगासर आयच्या शुभ वर्तमानांत मारिया मागदलेन जेजूक सोदूंक गेली. मारिया जेजूक खोल रिगून आशिल्ली. हाज्या खातीर खोल रिगून आसा तें दाखोवन करता. म्हज्या सुम्याक तुमी काडून जाल्यार म्हज्या सुम्याक माय जीजस. त्या खातीर फिरगोचें एकचार हाडटलो जाल्यार तो वयल्या वयर जायना. आमी पयले सुवातेर आमचे जिवीत जेजून रिगून दवरची गरज आसा कन्सिस्टंटली. आनी खातीर जेजून रिगून दवरूंक कितें करूंक गरजेचें. आमी म्हणटलें वय मागणें गरजेचें पूण तितलेंच पुरो. आमी म्हणटलें विसाक येवप गरजेचें तितलेंच पुरो. आमी म्हणटलें समुदायाक मांडो घेवया पूण तितलेंच पुरो. ह्या फुडें आनी कितें करूया. त्या खातीर आयज मेरेन पयले सुवातेर ह्या फुडें कितें करचें तें चिंतचे आदीं आयज मेरेन हांव एक फिरगोचेर एकचार बांदपाचो भावार्थ वाडोवपाचो मनीस जाला काय हाचेर लक्ष घालता. हांव इगोर्जेचो फिरगोचेचो
कसलो तरेचो वांगडी काय वॉट टायप ऑफ कम्युनिटी मेंबर एम आय इन माय कम्युनिटी वो म्हजे फिरगेचे जायते तरेचे मनीस आमकां जे भाशेन जेजू बरोबर आशिल्ले तरेकवार मनीस फिरगेचेर लेगीत जायते तरेचे मनीस आमकां म्हणजे वॉट कायंड ऑफ कम्युनिटी मेंबर एम आय हो प्रश्न आयज पयले सुवातेर एम आय कम्युनिटी मेंबर जो जावन आसा एक सपोर्टर कसो म्हणजे हांव म्हजो वेळ दिता गरज पडटा तेन्ना हांव म्हजें धुडूय बी दिता पूण केन्ना दिता म्हाका तरी तो पादिगार बरो लागता ती कमिटी आपल्या फाब्रिका जितली बरी आसा एक मनशाक जाल्यार हांव पादिगार तरी बरो ना जाल्यार हांव खूश आनी कित्याक पादिगार म्हाका बरो लागना कित्याक म्हाका जाय तें बरें कळना असलो तरेचो फिरगोजेचो वांगडी आयज असलो तरेचो काय दुसरे सुवातेर आमकां मेळटा थोडे जे जावन आसात तांकां म्हणूं येता स्पेशल्स मेंबर्स हू आर स्पेशल्स म्हणजे जेन्ना कितेंय तरी फुंगसां आसतात ओकेशन्स आसात तेन्नाच ते आदार दिवपाक कितें दिवपाक फुडें सरतात नाजाल्यार ओकेशनली कितें तरी कार्यक्रम आमी घडोवन हाडटा एक फावटी कितें तरी कार्यक्रम घडोवन हाडटा आनी तो घडी वर्साक 2 फावटी 3 फावटी आसतलो तेन्ना आमी दिश्टी पडटले नाजाल्यार खूब कडेन क्रिसमसाक दिश्टी पडटले आनी असल्या फंक्शनाक दिश्टी पडटले नाजाल्यार ना एम आय सच कायंड ऑफ माय दुसरी आसात एन्युअल्स अशें हांव म्हणटा म्हणजे वर्साक एक फावटी दिश्टी पडटली गुडे इस्टराक दिश्टी पडटली गुडे गूड फ्रायडे दिश्टी पडटली गुडे क्रिसमसाक दिश्टी पडटली उरलेल्या वेळार त्या खातीर आमी असल्याय बी तातूंत पडटले फुडें आमी मुद्दले हांगासर आसाय ती ना आमी मिसा घेता नोवेले घेता शाबासकी घेता पूण फुडें करूं थोडीं आसात तांकां आमच्यानी म्हणूं येता स्पंजीस स्पंज उदक बुडोवन हाडटा म्हणजे ही गरज म्हाका जाय जेन्ना म्हाका गरज पडटा तितले फावटी हांव गरजेंतलो कितें तरी म्हाका मेळटा तो फायदो हांव काडटा पूण जेन्ना हांवें कितें दिवंक जाय तेन्ना हांव म्हाकाच चिडूंक ही गरजे खातीर दिवंक हांव तयार ती गरज कडेन म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव म्हज्यातले चिड्डून करून एके भाशेन सॅक्रिफायस करून ही गरजे खातीर दिवंक हांव तयार आसतलें फुडें वचून आसा थोडी जांकां फिरगोजेन वांगडी तांकां म्हणूं येता कॅटेगरी ऑफ गॉसिप मॉंगर्स म्हणजे कोणूय जाता कोणूय हाडटा पादिगार कितें करता पॅरिश कावन्सील मेंबर्स कितें करतात फाब्रिका कितें करतात आमचें काम तांकां पळोवपाचें आनी खबरो करपाचें आनी आमचें सोय सोबत असल्योच फुडें एवरी वी टॉक अबाउट एवरीथींग सगळ्यो गजाली आमी करता जेजूची मात आमी करता डू वी टॉक अबाउट जीजस जेन्ना आमी खंय आमी मेवता तेन्ना जेजूची गजाल जाता काय जाल्यार हांव फिरगोजेचो वांगडी म्हणून दुसऱ्यांच्योच गजाली करपाचो मनीस तशेंच आसा तांकां आमचें म्हणूं येता हिपोक्रेट्स म्हणजे कितें ती म्हणटात तुमी गरजेन जातात ती आनी हांव फुडें वचना जायत पूण हांव तुमच्या वर अदीक बरो तुमी असो कसो फायदो गरजेन घराक लायताय जमना खंयसर आदार दिवंक जाय तुमी आदार दिनात आमी तरी दिता त्या खातीर खुबशा बाबतींत जायते जाण अशें म्हणटलीं आनी जस्टिफाय देमसेल्स फॉर द रिजन फॉर नॉट गोईंग टू द चर्च म्हाका सायकोलॉजी म्हणटा डिफेन्स मेकॅनिजम ऑफ रॅशनलायझेशन म्हणजे आपूण वचना आनी वचना म्हणटच कितें तरी हांवें डिपेंड जाय तुमी वतात ती गरजेन कित्याक उपकारता अशें तांचेर जाय जाल्यार हांव एक खडक खांबो काय एम आय पिलर फॉर द चर्च
जो जितलेय फावटी गरज पडटा तितलेय फावटी हांव इगर्जेक लागीं आसा. I am ready to do anything for the church. कसलो तरेचो मनीस. तुमच्या भाविनां आमी इगर्जे मागली. आमी आसा पूण एक इगर्जेक कितें वाडटा तातूंत आमी वांटो घेता. आमी आसा पूण एक दाखयतले. पूण भितरल्यान आमचें कशें आसा? सिनडाची गजाल आमी आयकता. जर्नी टुगेदर, वॉकिंग टुगेदर आमी म्हणटा. जेजू बरोबर बी जायते तरेचे मनीस दे वर वॉकिंग टुगेदर विथ जीसस, जर्नी टुगेदर विथ जीसस. ताणें तुजो क्लास काडलेले 12 वर्सां आसा. त्या भायर दुसरो एक लोक आसा. तातूंतलो थोडो लोक घडये ताणें आयकला आनी ताणें रिसर्च केल्यार आतां आनी करतलो. म्हाका कितें गरज आसा हांवूय ताचे फाटीं घेता. कसलीं मनशां आसा जेजे बरोबर चलता. ते वॉकिंग विथ जीसस. त्या भायर आसात आपल्या जिविताचे प्रश्न सोदतात. ताका कितें तरणाटो येवन विचारता आनी कितें करूंक जाय. कसलीं मनशां आसात. ते वॉकिंग विथ जीसस. आनी त्या भायर आसात फारिसी आनी लोक कशे आसतात. दे आर ऑल्सो वॉकिंग विथ जीसस. जेजू बरोबर ते चलतात. आसात ताचे बरोबर वांगडी कशें. पूण कित्या खातीर पळोवपाक जेजू कितें वायट करता धरून दिली. आमी जेजू बरोबर भोंवता चलता इन द चर्च. फिरगोजें आमी आसा. पूण आमी कारण कित्या खातीर आसा. आनी खातीर ब्रिटिशा वावरता आमी म्हणा आनी कितें आमच्यांनी करूं येता. इगर्जे खातीर मारिया मागदलेनाचे लग्न जेजू तिका म्हळें म्हाका चिंतून रावूं येता. आतां वच आनी दुसऱ्याक ही बरी खबर तुका मेळ्ळ्यार ती परगट कर. बिल्ड द कम्युनिटी. आनी तुज्या भावेन तुयें ही सुरवात कशी जाता. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू परगट जाता. आनी ही गजाल मारिया मागदलेना आपल्या लागशिल्ल्या ती वरानच तोडीत करता. आनी तुयें दुसऱ्याक ती परगट जावपाक सुरू जाता. एक फिरगोज कशी बांदून येवपाक सुरवात जाता. तुज्या भावेन मारिये लागीं पडलें तुका शी वॉज रूटेड इन जीसस. खरेंच तुज्या भावेन आमच्या जिवितांत फिरगोचे खातीर कितेंय करूंक आमी तयार आसतले. पयले सगळे आमकां प्रश्न विचारले म्हजो संबंद जेजू जाय कितलो खोल आसा. हाव डीप इज माय रिलेशनशीप विथ जीसस. म्हाका धोयल्या वयता. हांव एक पाद्री बसोन म्हज्यानी पटतिडकेन आनी विथ 100% गॅरंटी म्हणून येता काय जाल्यार आय एम व्हेरी क्लोज टू जीसस बिकॉज आय एम अ प्रिस्ट. जावन वचो. कित्याक हांव एक पाद्री बसोन म्हज्यानी मीस समोरून घेता बरो शेमो सांगलो येता. बट स्टील म्हजो संबंद जेजू जाय. आय मे नॉट बी ट्रुली व्हेरी डीपली रुटेड इन जीसस. आमचें जावं येता आमी बरी दिसपटी मिसा घेवंक जाय. मोकळें करपाक जाय. रेपीर करपाक जाय. आनी ह्या दुसऱ्या फिरगोजाच्या वावरांनी आनी कार्यक्रमांनी वांटो घेवंक जाय. पूण तरी पूण आय मे नॉट बी डीपली रुटेड इन जीसस. तें तरी जायना. फळ वी कॅनॉट बेर फ्रुट्स. हांव दाखवें तुमी मागो. बरी फळां तुमकां घेवंक जाय. जेजू कितें म्हणटा दाखयले चिंतून रावंक जाय. जाल्यार आमी बरी फळां जर उत्पन्न करतले जाल्यार आमी जेजूक चिंतून रावची गरज आसा. अशेंच जेजूक चिंतून रावन बरी फळां उत्पन्न करून आमची फिरगोज भावार्थाचो नेक्चाराचो समुदाय वाडोवंक जाय. त्या वेळार आमच्यो गरजो आनी आभार तुमच्यो करूया. आमच्या पवित्र सोयेच्या वडिलांनी
तरेकवार कार्यावळी घडोवन हाडटाना दर एक पिरकोस एकचाराचो आनी भावार्थाचो समुदाय करून पावलां मारून देवाचो आदार आनी कृपा तांकां मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपलो फायदो करून नागरिकां मदें खोटी आनी दुस्पटी घालपाचें सोडून देशाचो बरो व पळसोरीत फुडार मनान दवरून सगळ्या सगळे एकचार आनी भावपण रचून हाडप आनी अशें देशाचे बरे उदरगती खातीर देवा उरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या गोंय कामाचे महादोन ग्रंथांत दर एक पिरकोस गवडी सभा आनी एक पिरकोशीतलो समुदाय सगळो वेगळोचार आनी भेदभाव कुशी दवरून भावपणान आनी सहभागिरीपणान आपली पावलां मारून पवित्र आत्म्याचो उस्वाड सगळ्याक मागुया. आयच्या नोवेनाची मांडावळ घेतलेल्या पोर्ताल वाडो ह्या समुदायाच्या वांगड्यांनी समुदायीन सांगातान मागणें करून देवाचें उतर वाचून नियाळ्यो आनी समोर उमेद शिताबेन वांटो घेवन आमचो एकचार अदीक मजबूत करून वावरून देवाचो आदार मागुया. हे सगळं आम्ही मागता त्याच तुझ्या बद्दल जेजूचे नावे. C43 page number 46. Może Baba mówią, może tu cię wydaje sobie to wydaje dla Baba, mam ta posle zaufan maga. तुझे sobie skora तुझे एकल्याचे जोडे तुला माताराचे भाग्यवान मारियेची मोगाची सेवा मानून घेतली तिच्या उगडासाक आमी तुका भेटयता ती दाना दोन मानून घे म्हण मागता तुझी येदाय आनी राजूर चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. sobie skoro तुमचे सोबे आसो तुमची काळजा उबरात sobie skora आमचे देवाक दिन वासूया sobie skora सोपवेदार बाबा
तुजी काकूट तुजे पद विवन व्हरती कित्याक सरकाळी आनी सर्वदाय क्रिस्तांवच्या सुम्या वरवीं शुभ वर्तमान पुरवण करचो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागेंत तो मोगताराचे मारयेक दिश्टी पडलो आनी ताणें आपणाकूच तिका उगडावो दिलो कित्याक तो जीव आसतना तिणें ताचो मोग केल्लो खुर्सार व्हरतना तिणें ताका पळयल्लो फोंडांत आसतना तिणें ताका सोडलोलो आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जाल्या उपरांत सगळ्या आदी तिणें ताका नमस्कार केल्लो अशें नव्या जिविताची पुरी खबर संवसाराच्या शिमा पर्यंत पावून दुर्गतांची दुर्गत करून ताणें तिका मान दिलो देखून सर्वेस्परा सोर देवदूता आनी सांता भक्तां सांगाती आमी तुका देव वाचता आनी संतोशान भरून तुजी स्तुती गायता तुका देव वाचून दवरलो आनी आपल्या शिसान दिलो म्हणून हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची तेच बरे जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका ते वाचून ती आपल्या शिसान दिली म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी आपले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासमीक कर्णाचें मेळप पातकांचे बोगसणे मेळचे तुमचे बसत आनी साबारा बसत तें बरोबरे तें म्हज्या उगडासाक करा देखून सर्वस्परा सुम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास भेटयता तुजे मुखार येवंक आनी तुजे सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता क्रिस्ताची कुडीन ताणें रगतां वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी कालकेकायेन मागता सर्वेस्परा आपल्या पृथ्वीचेर विस्तार जाले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर अशें लियो आमच्या जागेवर बापा आनी फिलिपनेरी आमचे गवळी बापा सिम्या आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारणी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रतिमोगांत संपूर्ण करूं तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान करून गेल्यानंतर त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणीचोय उगडास कर आनी तुजे काकुतीन अंतरलेल्या सोमेस्तान तुज्या मुखामळाचो प्रकाश फुडें फावो कर आमा सोमेस्तांची काकूट करपूण आमी मागता अशें भाग्यवनाक मारये देवाचे माये सांगते भाग्यवन जुजे तिचो पती
घेवन दवरता आनी चड काळी तुका मानवल्या त्या सोमत्या सान्नां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सगळ्या तुका वाकाडून आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताच्या समाधान आनी ताचे न्याय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर्वोद्वेदार बाबा सन्मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणा देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सगळ्यांची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेल्या प्रार्थना धीर घेवन म्हणुया आमच्या बाबा सुर्गीत आसा तुजें नांव पवित्र आसा तुजें राज्य येवं तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर कळ्यार खुशी जाता तशें आमची आत्मा भरोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका वायटांतली आमकां निवार सगळ्या सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी सुर्गेच्या सुखांत आनी आमच्या सर्वदारा जेजू क्रिस्ताचे बरवाच्या नात्यांत करे आमकां तुजे उदार काकलुकीन सर पथकांतली सुदय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुन्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरतना म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावांताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुमचे एकवटान सांबाळ तुजे येद्याने राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सुन्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाची संसाराचे पाप केले आमची क्षमा कर देवाची संसाराचे पाप केले आमची क्षमा कर देवाची संसाराचे पाप केले आमकां शांती दी पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटाली शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती सुभागी दुसऱ्या धर्माचे भाव भेटाकडे आसा आम्हाक तांचे लागीं आनी ह्या वेळार पुण्याक येवन विस्वासाक येवन फुडें सरचें Amen.
उबे रावया. प्रार्थना. सर्वेस्परा मागदाराची भाग्यवान मारिया जेजू क्रिस्ता तिच्या गुरूक सदांच चिकटून रावली. कसलोच किरासणाचो मोग आमी घेतलेल्या ह्या तुज्या संस्कारा वरवीं आमचे ताय भोंगोय म्हण मागता. तुजी येद्यांनी राजवट चलय जाय सासणाच्या सासणाक. मातशी हे नोवेलाचे 20 मुलीलान वेगवेगळ्या तयार देखुल्यार रेव्हरंड डॉक्टर बॉनिफेस फुर्तादो लागीं पुलिस्तान बायला पुरवरी आमच्या जाणट्या पाडणेच्या घरांत संचालक कसो डायरेक्टर कसो तो वावरता. त्या निदानान थंय ब्रीज बांदपाचें काम चालू आसा. कितले आव्हानां आसा पळय करून तरी आसतना तो याद लेख हांगासर आयलो आनी सांतनाच्या मानान आनी आमचे खातीर हे दिसाची बलिदान भेटयलां आनी देवाच्या उतराची बरी भाशेन आनी परगटणी केल्या. तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान हांव ताका दिन वाचता देव बरें करून म्हणटा. तुमकां कोणाकूय तर तुमची मिसां भेटोवंक जाय जाल्यार आमचो कावंटर थंयसर आसा. तुमच्या इंतेसां खातीर तुमच्या मिसान दिवया. नोवेलाच्या दिसांनी आमी घेता. तशेंच पुर्वे दिसा पयल्या दिसा दुसऱ्या दिसा आनी सांजेच्या 4 वरांच्या दिसार आमी इंतेसां घेता. दिवंक जाय जाल्यार तुमकां तुमच्या इंतेसां खातीर मातशें थंय कावंटरार वचून दिवचें. तशेंच आमचे स्टॉल थंयसर आसा. रिलीजियस आर्टिकल्स जंय तवशीं मेळटा, फुलांचे जेडे मेळटा, हात पानां मेळटात. सांतनाच्या मागण्यांची दोनूय भासांनी आसात. इंग्लिशींतल्यान कोंकणींतल्यान तशेंच पुस्तिकां आसात मागण्यांची आनी सांतनाच्यो इमाजी आसा. तुमकां कोणाक जाय जाल्यार तुमी थंय वचून आमच्या कावंटराचेर दिवच्यो. सेंट विन्सेंट पॉल सोसायटीचे वांगडी आसा भायर थंयसर तुमकां पडटा ते भाशेन आमची दुर्बळा पासून वावूर तेजे संस्थेक तुमी आदार करचो. आमची इगोर्ज वावराक आयल्या. कॉन्झर्वेशन वर्क म्हणटा पळय तें जायतें काम आसा आमचे इगोर्जेचें आनी आमच्या आर्किटेक्टान पदमास केल्लो आसा त्या प्रमाणे सुमार 5 कोटी पदमास केल्लो आसा. पदमास मध्ये 6 कोटीचेर पावंक शकता, 7 कोटीचेरूय बी पावंक शकता. आनी त्या खातीर आमी तुमकां विनंती करता. जायतीं जाणां सांतनाची भक्ती करूंक हांगासर येतात. जायते जाणांक हांगासर येवन सांतनाच्या पांयां सरशी विनंती करून आंगवणी आपले करून कोणाक भुरगीं मेळ्ळ्यात, कोणाक बरो सांगाती बरी सांगाती मेळ्ळ्यात, कोणाक बरी भलायकी मेळ्ळ्यात. आनी अशी कितल्योश्योच वस्तू आसात, उजविकां आसात जी हांगासर येवन सांतनाच्या पांयां सरशी येवन तुमकां फाव जाता. खूब खारी मनान कशी तुमच्यान तर आपल्याक आदार दिवंक जाता जाल्यार हे देव मंदीर सांबाळून दिवचो. डोनेशन रुपान तुमच्यान दिवं येता. थंय कावंटराचेर आमचे वॉलंटियर्स आसा थंय डोनेशन दिवं येता. पूण डोनेशन दितात तेन्ना तुमच्या पॅन कार्डाचो नंबर, आधार कार्डाचो नंबर आनी मोबायल नंबर ते मातशें दिवची. तशेंच आमी डोनेशन कुपनां उजवाडाक हाडलेलीं आसा आनी ह्या डोनेशन कुपनांक आमी एकदम बरी इनामां दवरल्यात आनी जायतीं 23 इनामां आमी दवरलेलीं आसा. पयलीं 5 इनामां मेन प्रायजीस आमी कारां दवरल्यात. तातूंत एक कार इलेक्ट्रीक कार आसा, उरलेलीं 4 पेट्रोल कार आसा. त्या उपरांत आमी एडिशनल स्पेशल प्रायजीस दवरल्यात. 8 टू व्हिलरां, तातूंत 4 इलेक्ट्रीक टू व्हिलरां आसात आनी 4 पेट्रोल टू व्हिलरां आसात. आनी उपरांत मागीर 10 कॉन्सोलेशन प्रायजीस आमी दवरलेले आसात. तुमी जे 500 रुपया एका कुपन पडट्यान मोडटली ताका आमी अशें वालो दिवचो अशें आमी चिंतल्या. त्या खातीर आमी अशें जाता तितले मॅक्झिमम प्रायजीस आमी दिवंक वावरल्या. प्लस तुमकां पडटा जाल्यार ही आमची डोनेशन कुपनां तुमी आसा, कावंटर आसा आमचो. ही डोनेशन कुपनां तुमी विकती घेवची आनी आमच्या ह्या इगोर्ज सारकी करपाचो वावर
इगोर्ज सांबाळपाच्या वावराक तुमी भाशेन आदार करचो. आमी फ्लायर्स उजवाडाक हाडल्या. ह्या फ्लायर्साचेर एका वटान आमी सगळी बारीकसाण घातलेली आसा आमच्या डोनेशन कुपनाची. जाल्यार दुसऱ्या वटान जे फोटो आर्किटेक्टान आमच्या काडलेले कशे भाशेन इगोर्ज बिगोल्ड्या की ताणें फोटो काडलेले आसा तेच फोटो आमी ह्या फ्लायर्सांचेर आमी फाटल्यान घातलेले आसा. बिकॉज ह्या लिफलेटा वरवीं आमी हे भाशेन जाहीर करता आमची इगोर्जेची परिस्थिती कितें जाल्या पळय आनी त्याच बरोबर आदार दिवपूय बी आमकां गुडवांची मजत करूंकूय बी आमी विनंती करता. बिकॉज तुमकां कोणाक तरी फ्लायर्स जाय जाल्यार तुमच्यान थंय वचून कावंटराचेर वचून ते घेवं येता. ताका पयशे ना, फ्री ते तुमी व्हरचे ते. आनी तुमकां दिसता तर कोण बरो लेखणार आसा म्हणून जाल्यार ते बरे लेखनाराकूय बी तुमच्यान ते फ्लायर्स व्हरून दिवं येता. उबी रावया. Sovesporu तुमचे सोबे असो. सद्बुद्धीदार बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीक धाडटा. सगळी दिमी घालया. सांतानाक मागणी तुज्या उपरांत सगळ्यांनी म्हणचे येव लोकवन सांतान माये तुका उलोवपांतल्यांच्या विनवण्यांक पावतले आनी पोत्र्यांक सांपडलेल्यांचो मोग करतले. जेजू क्रिस्ताचे आजी म्हज्या विघ्नांच्या भाराखाल हांव जेवना. कार्तिकायन तुका शरण येता आनी ह्या म्हज्या गरजेच्या वेळार म्हाका पाव म्हूण तुजे लागीं मागता. केदी ओडचून म्हजी रूप आसल्यार ती पळे माये. तर तुज्या आसल्या काल म्हाका बाळगून दवर. तुजो बराबर क्रिस्ती बराब्यान देव आनी नमुना. तुज्या बराब्यान वचतले ते चडशे म्हूण आमच्याय बराब्यांनी वचूशे कर. गो बायले मोदे तिर्मू आनी विस्वाशी उडचोडण्या आडकोळी सुस्तिकाय भुरग्यांक देवरी वावराचो मोग देवाचो मोग आनी भक्तीपणाची आपुलबाय. तशेंच ह्या संवसारांत देवाक मानतात आनी सौशेपणांनी सुखेस करतात तसलो बराबो आमकां फाव कर हे माये. म्हज्यो गरजो आनी मागणी तुजे दुयेंस बाकीवन आंकवार मारी फुडें घाल आनी तुज्या नातवाक जेजू क्रिस्ताच्या शिवासनांत मुखार त्यो दवर म्हूण मागता. ओगेपणान तुमच्यो गरजो घेवन तुमी सुवातेर आयल्यार संतांच्या पांयां सरची तिचे विनवणे तुमी ह्या वेळार देवाक वारचे. येवका म्हाका मेळो सोड. म्हजे खातीर देवा लागीं थांबल आसतना विनंती कर माये. पूण सोंपता परस स्वर्गार पावून म्हाका बाप मेळून घे. तुज्या आनी बाकीवन आंकवार मारयेच्या आनी सोमेस्त सांत भक्तांच्या सांगातान बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यान सासणांच्या सासणान वागणच्या आमेन. देव परबी सांगतना आमचे पासून विनंती कर आनी
आमी मागता ते उपकार आमकां फावो जावचें कर. हे परबे सांगतना आमची पासत विनंती कर आनी आमी मागता ते उपकार आमकां फावो जावचें कर. हे परबे सांगतना आमची पासत विनंती कर आनी आमी मागता ते उपकार आमकां फावो जावचें कर. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जा, तुजें राज येवं, तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जा. आमचो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सगळ्यांक बक्षिता तशी आमची पावकां नगोस आनी आमकां आनी करून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां घाल. नुवान मारी तुवें मगरी सगळीं स्पोर्ट जेताय आसा उसल्या मध्ये तूं सदे आनी सगळें तुजें सून बापेन शिवाय आम्हा बापेन आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक